नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरां चित्रांत संदीप पिळगोकराचो मायमुगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. फुडले सरकार आसचे एंटी कोल गव्हर्नमेंट. गोंयचो कोळसो बंद करता अशी दाखोवची कापासदाद. म्हाका चीफ मिनिस्टर केलो जाल्यार पुराय कोल हँडलिंग बंद करून दाखयता. गोवा फॉरवर्डाच्या विजय सरदेसायाची गर्जना. गोंयांतूय जागयल्यो ईद-ए-मिलादाच्या निमतान मोहम्मद पैगंबराच्यो पवित्र यादी. जुलूस काडून केलो विचारांचो जागर. किरण पाणी पालया बेकायदेशीर रेंव खडयेचे वेव्हार चालूच. आतां खबरो विस्तारान. फुडले सरकार हे एंटी कोल गव्हर्नमेंट आसपाक जाय. आमकां निवडून दियात. गोंयचो कोळसो बंद करता अशी कापासदाद विरोधी पक्षांनी दाखोवपाक जाय. फाल्यां म्हाका चीफ मिनिस्टर केलो जाल्यार पुराय कोल हँडलिंग बंद करून दाखयता. सेंटर बिंटराची गरज ना. गोवा फॉरवर्डाच्या विजय सरदेसायान गर्जना केली. विधानसभा अधिवेशना आदीं विजय सरदेसायान लोकांचे प्रश्न विधानसभेत मांडपाच्या हेतान आमचो आवाज विजय ह्या नांवान यात्रा काडली. उतर दिल्या प्रमाण ताणें लोकांचो आवाज अधिवेशनात पावयलोय बी. त्याच्या कर्तृत्वाचेर प्रभावीत जावन पेडणे म्हालांतल्या फुडाऱ्यांनी गोवा फॉरवर्डाची वाट धरली. पक्ष प्रवेशाच्या वेळार विजयान कोळशाची कीट पेटयली. म्हजे पार्टीचो क्लियर स्टँड आहा की खंयच्या पक्षाक जर गट्स आसा, फाल्यां म्हाका चीफ मिनिस्टर केलो जाल्यार हांव तुजो कोल हँडलिंग बंद करता. बंदूच करून उडयना. खंयच्या मनशाक हें सांगपाची कापाजत आहा ना. ते सेंटरा कडेन आहा, हें ताजे कडेन आहा. अरे स्टेट आमची बंद करता आमी. फाल्यां लोक घालता आनी बंद करता. बोटूच येवपाक दिना. कोळसो गोंयांत हाडूंक आमी दिना. अदर दॅन वॉट इज लिस्ट रिक्वायर्ड फॉर सम गोवा कार्बन हे देप्याक बिप्याक इल्लें कितें म्हाका ते सोडून गरजूच ना कोळसो येवपाक. कितें कापासदाद अशी जाय. नेक्स्ट गव्हर्नमेंट जो येतलो शूड बी अ एंटी कोल गव्हर्नमेंट. क्लियर की सरकार आमकां करूंक दी, आमी कोळसो बंद करतले. हें सांगपाची कापासदाद आहा. ते मनशाक लोकांनी निवडून दिवचो. नाजाल्यार दिगंबरान हाडिल्ले ना, प्रमोद सावंतान हाडले ना, आपूण ते वाडोवचो ना कितें तुवेंच वाडयला. 10.76 मिलियन टन्स हँडलिंग जाता. कोणाच्या वेळा वाडले? तुमच्याच वेळा वाडला. ते पर्रीकार कोणाचो लिडर? पर्रीकाराचो फोटो घेवन कोण बसता थंय? आनी आतां म्हणटा ते उलयले तशें न्ही. दाजी पर्रीकाराचो चलो केन्ना जालो म्हाका कळना. दाजी म्हणटा ना ते ताणें तशें म्हणूंक नाशिल्लें. ते पयशांचे ताणें म्हणून. अरे पर्रीकाराक चले आहा मरे 2. ते सांगना मरे ताणें कितें म्हणिल्लें तें. तूं सांगता आमकां? आमी ताजे बरोबर काम केलां न्हय मंत्रिमंडळांत भितर. तो सांगता ते क्लियर की ते फक्त 2 कंपनीक फायदो जावपाक आनी कोणाकूच फायदो जायना. खंयच्याच गोंयकाराक फायदो जायना. हफ्ते खाता पळय तांकां फायदो जाता. ते कितें ते तांच्या आमदारांक विचारात कोण कितें खाता ते. ज्या लोकांचे इश्यूज आयकप आनी ते तांचेर जर अन्याय जाता जाल्यार न्याया खातीर झगडप हें जें आज मेरेन आमी कितें उपक्रम केल्यात चड करून एसेंब्लीन बी ताजो इफेक्ट असो की लोकांक दिसता की आमचे बरोबर रावंक शकना. आनी लोक म्हणल्यार ते सादे लोक न्ही. ते ग्रासरूट लेवलाचेर सक्षम कार्यकर्ते जे आपलो वाठार साल्वार करपाक हाजे पयलीं तांणी बी झूज लडयल्लें आहा. झोनींग प्लॅन जाले तेन्ना आमी पळयताले की आमी कशे फोर्सान उलयतालो तो. म्हळ्यार खंयचेच आमदारान आपलो गांव राखपा खातीर तितलें उलोवंक नाशिल्लें. तितलें ताणें हांवें पळयलां तेन्ना पेडणेच्या झोनींग प्लॅनाचेर ताणें आवाज काडलो. सो जे मनीस जॉयन जाता हांकां एक कितें तरी होप दिसता की मेड इन गोवा पार्टी जी आहा ही गोंयकारांक न्याय दिवंक शकतली म्हणून. जाल्यार ते इश्यूजा खातीर आमचो पक्ष आनी हांव तांचे पूर्णपणान तांच्या फाटल्यान रावतलो. आनी आमी सुरवात केल्ली आहा नॉर्थ गोवान कॉन्स्टिट्युएन्सी नंबर 1 तालुका नंबर 1. तशेंच आमी सगळे कडेन वतले. पूण लोकांक फोर्सार करून ओर कितें तांकां पॅकेज दिवन हें कांयच ना. हें सादें सिंपल आहा. तांकां दिसता की आमी सगळे बरोबर रावले जाल्यार आमी एक बरी बदल हाडूंक शकतले. गोंय साल्वार करूंक शकतले आनी गोंय फुडें व्हरूंक शकतले. हाजे खातीर सगळ्यांचो आदार जाय. आनी सगळ्यांनी अशे जे समविचारी लोक आसात तांणी बी आमच्या मनान येवचें अशें हांव एक जाहीरपणान तांकां
एक आमंत्रण दिता. गोवा फॉरवर्ड गोंयांत मुळा पातळपाक लागला. विविध गांवचे सरपंच, पंच वांगडी, गांव फुडारी गोवा फॉरवर्डात प्रवेश करपाक लागल्यात. ताची सुरवात जाल्या पेडणेच्यान. माद्रेचो आदलो सरपंच आनी आतांचो पंच ॲडव्होकेट अमित सावंत, धारगळचो आदलो सरपंच आनी आतांचो पंच अनिकेत साळगांवकार, पेडणे हळर्णचो आदलो सरपंच ॲडव्होकेट मयूर परब आनी पालयेचो आदलो उपसरपंच कृष्णा नायकान गोवा फॉरवर्डात प्रवेश केलो. पक्ष प्रवेश जाता. पक्ष प्रवेश करता आसतना इतलें हांव सांगूं इच्छिता की आयज खंय तरी विजय सरदेसाय हे जे नेतृत्व आसा ह्या नेतृत्वाची गोंय राज्याक नितांत गरज आसा. आनी हे स्वता हांव अनुभवता, कित्याक गेली कितलीशींच वर्सां आमी तांकां गोंय असेंब्लींत पळयता. एक कणखर नेतृत्व, ज्या नेतृत्वांतल्यान गोंय मुखार वचूं शकता. आनी ताका लागून आयज हांवें स्वता हो निर्णय असो घेतलेलो आसा की आयज तांच्या बरोबर रावन तेंची जी वाटचाल आसा तांकां म्हज्या कडल्यान कितें जाता तें सहकार्य करून गोंय मुखार व्हरच्या खातीर तांच्या बरोबर रावपाचें. भविश्यान हे गोंय जर मुखार व्हरतलो आनी गोंय जर एका उज्वल क्रांती कडेन जर व्हरतलो आनी सगळ्या समविचारी लोकांक, विविध म्हणटा धर्माच्या, जातीच्या सगळ्या लोकांक एकठांय घेवन जर मुखार वतलो, कसल्याच प्रकारची जुलमी राजवट फुडें न व्हरता एक बरें सुशासन, सुराज्य जर गोंयांक जर हाडटलो जाल्यार तमाम गोंयच्या युवा पिढीक आयच्या ह्या पवित्र दिसा हांव आवाहन करूं इच्छिता की हे गोंय जर मुखार व्हरतलो जाल्यार विजय सरदेसाय यांच्या सारखे नेतृत्व मुखार येवप ही काळाची गरज आसा. आज प्रवेश करपाक एकच कारण आसले की तुम्ही सगळ्यांनी पळयल्ले आसतले की असेंब्लीन जर परफॉर्मन्स जर कोणचो जर आसा जाल्यार विजय बाबाचो आसा. आमी तेचो परफॉर्मन्स पळोवन आमी आयज स्वता आयज निर्णय घेतलेलो आसा पक्षान प्रवेश करपाचो. सो त्या बद्दल म्हाका खूब उमेद आहा. हांवें ह्या पावटी पक्षान प्रवेश केला तेचे मेन रिजन आहा ते तुम्ही पळयलेच आसतले. रिसेंटली जे आमचे अधिवेशन जाले थंय आमच्या एकमेव आमदार विजय सरदेसाय सरान कशे आमच्या पेडण्याचे जे प्रश्न मांडले, जे आमच्या पेडण्याचे प्रश्न खूप खंय तरी विधानसभेत कोण मांडी नसलो. आणि विजय सरदेसाय सर हे आमचे फातोड्डाचे आमदार असून आमचे पेडण्याचे प्रश्न विधानसभेत घेतले. त्याकाच हांव प्रवृत्त जावन हांवें ह्या पक्षान प्रवेश केला. आयज अमित सावंत यांची माझी 17 वर्ष ही मैत्री आसा. केन्नाच जे काम केला पंचायतीत लेवला अजूनही हांव काम करता. पण आयज विजय सरदेसायचे काम पळयल्यात, तेचो आवाज पळोवनूच आयज हांव ह्या पक्षात प्रवेश करता. आनी हेन फुडें आमच्या गांवांत म्हणजे हरमल कस्टडी, मांद्रे कस्टडीत हांव काम करतलो. देशांतल्या हेर राज्यां प्रमाण गोंयांतूय ईद ए मिलादाच्या निमतान मोहम्मद पैगंबराच्यो पवित्र यादी जागयल्यो. मोहम्मद पैगंबराची जयंती जुलूस काढून आनी तांच्या विचाराचो जागर करून मनयलो. पळया पुराय खबर. हो सण अशा काळाचे प्रतीक मानतात जेन्ना मोहम्मद पैगंबराच्यो जिणे काणयो याद करून ताणें शिकयल्ले करुणेच्या तत्वाचेर चिंतन करतात. ह्या निमतान पैगंबर मोहम्मद हांणी सांगिल्ले तत्वज्ञान, ताचे विचार आनी शिकवणेचेर भर दितात. गोंयांत साबार सुवातांनी ह्या निमतान विविध कार्यावळी जाल्यो, जुलूस काडले. पळोवया ते देखावे. आमचो प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हांचो 15शीं वाडदिवस, हांचो 15शीं जन्म जयंती मनोवपाक हांगा सगळे हांगा एकठांय जाल्लेले आसा. आनी सदांचे भाशेन आमी आमचो रूट आमी दिला, तो आमगे जाम्या मस्जिदाच्या भायर सरतलो तो रूट आमकां दिला. ते रूट आमी कंप्लीट करून परत आमी मस्जिदे कडेन येतले. आनी आयज जे आमकां जो दीस आमकां मेळ्ळा तो 15शीं मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. आमचो एंटायर फूल कम्युनिटी आनी प्लस आमची फूल जाम्या मस्जिद कमिटी आसा, सगळ्यांकूच हांव बिहाफ ऑफ दॅट हांव सगळ्यांकूय विश करपाक म्हणटा. आनी सगळ्यांकूय आनी जे आमकां सपोर्ट केला, जे आमचे कॉप जावं आमचे गोवा पुलीस, आमचे ट्रॅफिक आनी एंटायर कम्युनिटी आनी एंटायर गोंयकार आनी सगळे गोंयचे मनीस आमकां जे आमकां हे प्रोसेशन करपाचें सपोर्ट करता आनी सगळ्यांकूय आभारी आनी सगळ्यांकूय थँक्यू म्हणटा. आनी अशेंच आमी सगळे एकटे एक फूट जावन रावपाक म्हणजे सगळ्यांकूय मागूया. ईद ए मिलाद ह्या नांवांतूच सगळें कितें येता. हो खोशयेचो मेळ, हो बऱ्या विचारांचे दिवप घेवप करपाचो उत्सव, हो समाजात शांतिकाय हाडपाच्या निमतान काडिल्लो जुलूस. सुरवेक पळयलो
तो मडगावचो जुलूस. आता पळोवया फोंड्याच्या मुस्लिम भावांनी काडिल्लो जुलूस. हो आमचो प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमचो 1500 वाडदिवस ते आमी व्हडले हितून साजरो करता. आमचे प्रॉफेट मोहम्मदान आमकां कशें रावपाचें, कशें जगपाचें, कशें भाईचारा दाखोवपाक आमकां शिकयला. आमचे कुरान आमी पवित्र किताब तेतून आमकां सगळो मॅसेज दिला की लोकांक दुखोवपाक जायना, कोणाक मारपाक जायना. अहिंसा आमी आसा, हिंसा केन्ना करना. आनी आमी मुस्लीम एक सगळे एक. आमचे हितून जात बीत कांय नासता. आमचे हितून मनीस पयले जो आमी मनीस पळयता आमचे हितून जात बीत असले भेदभाव नासता. आनी हो आमगेलो प्रॉफेट मोहम्मदान पुऱ्या जगान आमगेले साजरो जाता सण हो. आनी हे मुस्लीम बांधव बडे उत्साहान मनयता हो सण. आनी आतां आमी हांगासरले फोंड्याच्यान आतां फोंड्या आमी कितके वर्सांनी हांव आतां ल्हान आशिल्लो कितके वर्सांनी केल्लो जेन्ना ते इस्लाम येयला पळय तेन्नाच्यान आमी हो सण करता. आनी सामकी पिसफूल कसलोच आमी भेदभाव ना, कसली झगडी ना, काय ना. एक आमी स्लोगन लावन एक लायनी वता. आनी आमी अशे हांगासरल्यान काडटले बस स्टँडांतल्यान शापुरांतल्यान वचून मागीर शापुरांतल्यान नागा मशीद हवेलीच्यान मागीर आमी जामिया मशिदान आमगेले लास्ट सोंपतले. थंय आमगेले मौलाना वाज म्हणटा भाशण दितलो आमगेलो. आनी कितें आमची लायफ कशी जगप हे आमकां मौलाना सांगतलो. कशी लायफ मनशाक कशें रावप, कशी जगप, कशें रावप आनी कशें आपले फॅमिलीक सपोर्ट करप आनी अशें. आनी हिंसा म्हणटा ती आमचे हितून ना. आमी टेररिस्ट म्हणटा ते आमचे हितून ना. आमचे हितून अशे टेररिस्ट आसा ते मुसलमान ना. किरण पाणी आणि पालया हांच्या मदीं न्हंय वाठार आसा. हाच्या पयलीं बेकायदेशीर वावरांचेर आळाबंद हाडपा निमतान सरकारान ल्हान अबकारी कार्यालय सुरू केल्ले. उपरांत नवे आनी सुसज्ज कार्यालय बांदले. पूण आतां अबकारी खात्यान ते बंद केलां. हाका लागून गंभीर प्रस्न उप्रासल्यात. ल्हान कार्यालयां कित्याक मोडलीं? फकत बंद दवरपा खातीर नवे बांदपाचेर खर्च कित्याक केलो? थंय बेकायदेशीरपणान रेंव खडी व्हरपाचे वेव्हार चलतात. ताचेर आळाबंदी हाडात, थळावे मागतात. जायतीं सरकारी कार्यालयां भाड्याच्या जाग्या भायर काम करतात. पूण ही नव्यान बांदिल्ली कार्यालयां कुलूप लायिल्ली आनी वापरूंक नाशिल्ली उरतात अशें थळावे लोक दाखोवन दितात. फकत आपलो मुळावो उद्देश पुराय करपा खातीर न्हय तर थळाव्या तरणाट्यांक रोजगाराची संद निर्माण करपा खातीर सरकारान अबकारी कार्यालय बेगोबेग सुरू करपाची मागणी करता. किरण पाणी आणि पालये असो एक 2 भाग आसात आनी मदल्यान न्हंय व्हांवता. आनी ह्या न्हंयचेर पयलीं केन्ना पोर्तुगीजाच्या टायमाचेर हांगा मोठ्या प्रमाणान इलिगल एक्टिविटीज चलताले. म्हणून गोवा गव्हर्मेंटान किरण पाणी हांगा एक एक्सायज डिपार्टमेंट स्टार्ट केले. हांगा ल्हानशें एक्सायज डिपार्टमेंट आसलेले. आयज ते एक्सायज डिपार्टमेंट मोडलेले गेले आनी नवीन बिल्डींग एक 2 ते 3 वर्सां पयलीं बांदलेली आसा. आमी ह्या बिल्डिंगेन इनॉग्रेशनाक आयिल्ले. जर भितर जर पळयलें जाल्यार बऱ्यापैकी इक्विपमेंट विथ AC रूम्स मीन्स हे सगळी वेवस्था करून हे एक्सायज डिपार्टमेंट आसा. ग्राउंड +2 आसा. आमी अशें समजताले की जेन्ना हे आतां उद्घाटन जाल्या उपरांत किरण पाणी हांगा एक आमचे पेडण्यातले किंवा गोंयचे एक 25-30 जाण कामाक लागतले म्हणून. पण आयज जर आमी हांगा भेट दिवपाक जर आयली जाल्यार तुमकां दिसता की हांगा सगळे झाडां वाडलेली आसा. एक्सायज डिपार्टमेंटाचो बोर्ड आसा आनी जे गेटी बीन आसा ते कलामलेले आसात. आनी हे एक्सायज डिपार्टमेंट आतां पर्यंत बंद आसा. सरकारान जे पयलींचे जागेन आसलेले ल्हानशे हे येदे व्हडले बांदपाक कारण कितें आसलेलें हो एक सगळ्यात मोठो प्रश्न पडटा की अशेंच दवरून सरकाराचो म्हणजे आमचो तुमचो सगळ्यांचो पयसो वेस्ट करपाचे अशें आसले काय. तुमकां एक इन्फॉर्मेशन म्हणून सांगता की पेडणे तालुक्याचे जे मध्यभागी जे पेडणे शहर आसा थंय जर पळयशीत जाल्यार गव्हर्मेंटाची ऑफिसां भाड्याच्या जाग्यान चलता. म्हणजे एका अर्थान सरकारा कडेन आपली स्वताची बिल्डींग ना म्हणून दुसऱ्याच्या भाड्या डिपार्टमेंटान चलतली अशे एक 5 ते 6 डिपार्टमेंटां आसात. पण आयज त्याच सरकारान बांदलेली येदी मोठे वेल इक्विपमेंट बिल्डींग आयची ओसाड पडलेली आसा. ह्यो प्रकार कितें? सरकाराक हातूंतल्यान कितें दाखोवपाचो प्रयत्न चालू आसा? म्हणजे आमचे कडेन पयशे आसा आनी आमी अशे वेस्ट करता म्हणून दाखोवपाचो प्रयत्न चालू आसा
की ना आमचे कडेन बांदपाक जागा ना आनी पयशे ना म्हणून आमी भाड्याची ऑफिसां घेवन डिपार्टमेंटां चलयता. एकंदरीत सरकार ह्या जाग्यार आसा काय कितें असो एक प्रश्न सगळ्या पेडणेकारांच्या तकलेन चल्लेले आसा. ह्या भागाचे आमदार जर पळयले जाल्यार जित आरोलकर आसात तांचे आनी मुख्यमंत्र्यांचे बरे हात मेळवणी आसा आनी इतले आसून तांच्या मतदारसंघात जर अशी परिस्थिती जर आसा जाल्यार संपूर्ण गोव्यान कितें परिस्थिती आसतली असो एक प्रश्न सगळ्यांच्या मनात पडलेलो आसा. हांव सरकारा कडेन विनंती करता की बेगींतल्या बेगिना हे जे बंद दवरलेले एक्सायज डिपार्टमेंट आसा ते चालू करचे, जेणे करून हांगासले भुरगे जे आसा पण ह्या डिपार्टमेंटाक आपले पोट भरचे खातीर जॉबाक तरी लागतले. इतलेच न्हय तर हांगाच्यान मोठ्या प्रमाणात हांगा इलिगली एक्टिविटीज चलता. हांगाच्यान रेती हाडलेली वयता, खडी हाडलेली वयता, गुणे हाडलेले वता. इतलेच न्हू तर बेकायदेशीर अशे कितलेशे गोश्टी हांगाच्यान घडटा कारण हांगा पूल जाल्लो आसा. हे एक्सायज डिपार्टमेंटाचें काम सोडून हांगा बंद घालून एक्झॅक्टली कितें चालू केला सरकारान हो एक मोठो प्रश्न पडलेलो आसा. स्वच्छ भारत नितळ गोंय म्हटलें काय सगळ्यात आदी याद जाता ती भौशीक सुवातो आनी भौशीक सुवाता वयल्या टॉयलेटीची. कित्याक गरजेची ती टॉयलेट एक प्रेम कथा हें पिक्चर पळोवन भोवतेकांक कळ्ळें आसतलें. पूण रेल्वे स्टेशना वयलें सुलभ शौचालय कॉन्ट्रॅक्टरान 2,70,000 रुपया फारीक करूंक ना म्हणून PWDन वॉटर कनेक्शन कट करता आनी पालिका आनी कॉन्ट्रॅक्टर लोकांची गैरसोय पळयत मजा मारतात. ती निखालस तिडक येवपा सारकी गजाल. पळयात दामोदर शिरोडकराचो कुडचोडचो रिपोर्ट. सड्यार जी रेल्वे स्टेशना कडेन सुलभ शौचालय आसा थंय जी नोटीस मारलेली आसा की वॉटर कनेक्शन डिस्कनेक्टेड ड्यू टू नॉन पेमेंट ऑफ बिल. सो आमी हांगा जेन्ना येवन पळयले तेन्ना हांगा चौकशी केली PWD डिपार्टमेंटान वचून की तेंच्यांनी सांगलें की हांगा तेंचे जवळपास अरावंड 2,70,000 सुमार बिल पेंडींग आसा आनी ताका लागून तेजें वॉटर कनेक्शन डिस्कनेक्ट केल्लें आसा. आनी ह्या टॉयलेटीचें वॉटर कनेक्शन डिस्कनेक्ट केल्ल्या कारणान हांगा खुबशे जे लोक येता जे विजिटर्स येता तांकां हांगा खंय तरी त्रास भोगचे पडटा की हांगा एकूच ह्या वाठारान हांगा सायडीत रेल्वे स्टेशन आसा आनी हांगा टॉयलेट आसा आनी सगळे हो मार्केट एरिया जाल्ल्या कारणान हांगा लोकांक खूब त्रास जाता. आनी जेन्ना एक असो प्रश्न निर्माण जाता जेन्ना ही टॉयलेट जी आसा ती कुडचड्या म्युन्सिपालिटीची आनी म्युन्सिपालिटीन ही कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसा आनी हो कॉन्ट्रॅक्ट दिल्ल्या कारणान तेची खंय तरी जबाबदारी जाता कॉन्ट्रॅक्टराची की ते बिल पे करपाचे. आनी जेन्ना 2,75,000 70,000 सुमार बिल पेंडींग उरता तेन्ना आनी एक प्रश्न निर्माण जाता की इतलो ते PWDच्या कर्मचाऱ्यांनी तेचेर कित्याक एक्शन घेवना, ताका कित्याक आपोवन हें केलें ना. आमी जेन्ना तांकां विचारलें तेंच्यांनी सांगलें की आमी फाटीं ताका टायम दिलो आपयलो पूण ताणें बिल भरूना. पूण हे इतले जर जावन आतां लोकांक त्रास जाता हेचेर खंय तरी सरकाराची जबाबदारी आसा की लोकांक हितूंतल्यान त्रासमुक्त करचे. कित्याक हो जो अशे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा की ते अशे कॉन्ट्रॅक्ट घेता आनी लोकांक जे त्रास करता ते बिलां भरना ताका खंय तरी गव्हर्मेंटाची कितें तरी सबसिडी आसता आनी ते हो कॉन्ट्रॅक्ट घेता आनी ताका लागून जे लोकांक त्रास जाता ते खंय तरी जावंक जायना. आनी आमी प्रायम टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान तुमकां दाखयल्लें आसा की ह्यो टॉयलेटी सगळ्यो बंद आसा आनी आयज हांगा सगळे ताणें लोकां मारून ते गेल्ले आसा आनी हांगा फूल मार्केट एरिया असल्या कारणान लोकांक खूब त्रास जाता. म्हणल्यार सुलभ PDC चलयता तांचे रेग्युलर पेमेंट चालू आसा, तांकां खंयचेच इशू ना. पयलींच्यान सुद्दां जे चलताले तांकां जे पेमेंट जे तांचें कन्जम्पशन आसा त्या प्रमाणे ते पेमेंट करतात. आनी हाजोच कितें जाला पयलींच्यान स्टार्टिंग 2 वर्सांनी करूना आनी ते वाडत गेले. सो आतां अशी परिस्थिती आसा की इल्ली पेमेंट केले म्हणटा सेटल जायना. ताका एक बरोबर तें सेटल करपाक जाय. ताका आमी कितें सांगना की तूं पार्ट पेमेंट करपाक यो म्हणल्यार तूं एक जवळपास सद्या गव्हर्मेंटाक 1 लाख भर आनी उरिल्लो आसा तो पार्ट 2 म्हयन्यान अशें करून तूं बाकीचो जो तुगेलो पळय उरला पेमेंट करपाचो तो भर. कित्याक सांग आमकां आनी लोकांक डिसकन्विनियन्स करपाक नाका म्हणून आमी तुमकां सांगिल्ले त्या प्रमाणे आमकां भरपूर टायम दिलोय न्ही. आनी चवथी आशिल्ले म्हणून चवथीक कुडचड्या बाजारान लोक येता सो तेंय डिसकन्विनियन्स जावपाक जायना. हेंय आमी चिंतिल्लें आनी त्या खातीर रावले थंड आनी मागीर आमी जशें सगळें थंड जालें त्या प्रमाणे आमी तें डिस्कनेक्ट केल्लें आसा. ताका सांगलां ती इमिजिएटली तूं येवन DD दिवपाची आनी तो पार्ट पेमेंट आसा तो करपाचो मागीर तुका इमिजिएटली कनेक्ट करता. आतां सद्याक उदक हे कनेक्शन कट आसा. उदक कनेक्शन कट केन्ना काल केला आनी तेजी इमिजिएटली एक्शन घेतले तुमी आतां? हय आमकां ताका सांगलां ऑलरेडी आमी की तूं येवन जर पार्ट पेमेंट कितें आसा तो बरो भरता जाल्यार आमी तुका रोखडें रिकनेक्ट करता. तो ऑलरेडी सांगिल्लें आसा. हें कुडचडें लोकडा म्युन्सिपल कावन्सिलान संतोष कुमार लिवरामेंट वाडो बिहायंड सिल्वर बेल्ट सांगोडला म्हळ्यार तो कॉन्ट्रॅक्टर ताका लेटर केल्लें आमच्या सीओन जुआंव फर्नांडीस चीफ ऑफिसर आशिल्लो तेन्ना 4/6/2025 आमच्या लेटराक रिप्लाय करून
ही आतां ह्या गजालीक जालें जाल्यार आज तूं सप्टेंबराक पावले आमी, जून जालो, जुलय जालो, ऑगस्ट जालो आनी आतां सप्टेंबर, तरी पूण ताका हांवें ऑफिसांत आपयलो. हांवें जवळपास 3 फावटी ताका आपयलो आनी ताका सांगलें की आमकां पब्लीक डिसकन्विनियन्स करपाक नाका, पूण ही जी बिलां अशी वाडटात पळय ती फाल्यां जेन्ना खंयी कोर्ट मॅटरान गेलें नाजाल्यार डेप्युटी कलेक्टरा कडेन नाजाल्यार आनी खंय गेलें तेन्ना आमकां क्वेश्चन येता की हें इतलें बिल तुवें खंयच्या रितीन वाडपाक दिलें, तुवें त्या टायमार एकटें कित्याक केलें ना, ज्या टायमार तें डिस्कनेक्ट करपाक जाय आशिल्लें. सो हे वेरियस क्वेश्चन आमकां कोर्टान आन्सर करचें पडटा. सो त्या खातीर आमी ताका हाडलें की आमकां लोकांक डिस्कन्विनियन्स जावपाक नाशिल्लें म्हणून ताका 3 म्हयने दिले जवळपास. तो म्हाका 5 दीस येता, 5 दिसान करता आपूण थोडें करता थोडें अशें करून चालू ताजें. पूण देर हॅज टू बी अ स्टेप्स टेकन खंय तरी, कित्याक हें कितले वेळ चालू दितलें, कित्याक ही बिलां आसा ती वाडत रावतात आनी मागीर तें आमकां वयर जे आसा आमकां हायर ऑथॉरिटीज ताका आन्सर करची पडटा. देर आमचे रोकड पिरियड. त्या खातीर आमकां हें एक्ट करचें पडलें. आमी फक्त स्थगिता घेतिल्लो चवथीकारा लोकांक त्रास जावपाक ना, बाजार लोक येतात तेय बी पळोवन आमी लोकांक त्रास जावना. आज चवथीचें बी वातावरण थंड जाल्लें आसा, त्या निमतान आमी रावन पाशस काडून काल तो डिस्कनेक्ट केल्लो आसा. जीव घेवपी अपघाता उपरांत आम आदमी पार्टीच्या फुडाऱ्यांनी कुचेली रस्त्यार आंदोलन केलें. कालूच एकल्याचो बळी ह्या रस्त्यान घेतलो. लोक फुर्याद जावचे नात जाल्यार कितें? तिडकल्या लोकांनी रस्त्याचे अवतिकायेचेर सरकाराक दोशी धरला. वाहन चलोवप्या कडल्यान रोड टॅक्स घेतात, पूण रस्ते साफ बाबत आम आदमी पार्टीच्या फुडाऱ्यांनी ही विसंगती दाखोवन दिल्या. आयज आमी हांगा जे येयल्ले आसा, आमची एक दुर्घटना जाल्ली आसा रातची हांगा, आनी जो आमचो तरुण जे आसा तो हांगा मेल्लो आसा. आनी ही जी हत्या, हांव तर ताका हत्या म्हणटलो, हांव ताका एक्सिडेंट म्हणचो ना, हत्या. कित्याक तर सरकार आमचे जे आसा, जेन्ना नवी गाडी आमी घेता 28% नियरली 2 लाख रुपीज एक गाडयेचेर टॅक्स उखलता. तेजे उपरांत रोड टॅक्स घेता. कितकेशे टॅक्सा भरतात लोक ह्या हेतून की आमकां कितें तरी फॅसिलिटी गावतली म्हणून. पूण जर तुमी पळोवंक गेल्यार ग्रावंड रियलिटी एकदम विपरीत आसा. आनी आमकां हांगा सरकारा कडल्यान कसलीच फॅसिलिटी ना. फॅसिलिटी फक्त इतली आसा की आमी एकदम इजी कशें मरणाक पावतले. तो भुरगो हांगासून पळय येते मार्क्स पळया, घश्टून 35 मीटर उडून गेला. 35 मीटर. कित्याक तुमी बरे भशेन पळया हो फोटो. ह्या हांगा होणको आशिल्लो तो तेंच्यांनी पहाटे आयज सकाळीं भरला. हो हांगा फूल होणको आशिल्लो. तो कसो वयतलो? मनीस वयतलो तर कसो वयतलो? आनी रातचे ताका हे होणकेत दिसले ना. तो ते वाचोवपा खातीर कोणशाक गेलो आनी थंयसून उडून ते दुर्का वयल्यान सकयल पडलो आनी ताका मरण येयलें. लोक उत्सवाच्या आदी बऱ्या रस्त्याची वाट पळयतात, पूण हांगा परतें जालां. हालत डोलत गणपती पावोवचे पडले. बैलगाडयेंत बसलेवरी अनुभव आयलो. खास करून हरमलाच्या रस्त्याचेर प्रवास करतना लोकांक परत परत देवाची याद जाताली. दर वर्सा आमदार आनी अधिकारी उत्सवा आदी रस्तो हॉटमिक्स जातलो अशें आश्वासन दितात, पूण खंयचे कडेन कांय ना. यो रे म्हाज्या मागल्या. आमी आतां आसा हरमल ह्या गांवांत. हरमलचे जे रस्ते आसा ते तशे पयशे जाल्यार जग प्रसिद्ध आसा. प्रत्येक चतुर्थीच्या पयलीं अशें सांगलें वयता की चतुर्थीक आमी रस्ते सारके करता म्हणून. पण केन्नाच चतुर्थीक आमकां आतां पर्यंत रस्ते दिसूंक ना. ह्या वर्साची चतुर्थी सुद्दां अशीच गेली. आयज चतुर्थीचो 11वो दीस, म्हणजे ऑलमोस्ट चतुर्थी काबार जाली, तरी पूण अजून रस्त्याची स्थिती तशीच आसा. केरी टू आगारवाडा सेम परिस्थिती, आणि तशीच हरमल टू पेडणे सेम परिस्थिती. केरी टू एक आमदार पडटा आणि हरमल टू म्हापसा म्हणजे पेडण्या पर्यंत जर वयच्या रस्त्याचेर जर पळयलें जाल्यार आमकां 2 बापूय मेळटा. एक म्हणजे मांद्रे मतदारसंघाचो एक बापूय आणि एक पेडण्या मतदारसंघाचो एक बापूय. आणि 2 बापूय असले की ना की अशी स्थिती आमकां दिसता. म्हणजे कोण करतलो हे रस्ते सारके? पेडण्याचो बापूय करतलो की मांद्र्याचो बापूय करतलो? आणि म्हणून खड्ड्यांची परिस्थिती आयज आसा तशीच आसा. आणि ताच्या खातीर गेल्या चतुर्थीच्या पयलीं आदी एक 15 दीस पयलीं मांद्र्यातले जे काँग्रेसचे ब्लॉक कमिटी असलेली ती सगळी जे PWDचे खात्याच्या त्याचे धडक मोर्चा आयिल्लो आणि तांच्यांनी अशें एश्युरन्स दिलेली डिपार्टमेंटान की चतुर्थी येवच्या पयलीं पेडण्यातले सगळे रस्ते, बेजिकली मांद्रे मतदारसंघातले रस्ते आणि पेडणे मतदारसंघातले सगळे रस्ते डागडुजी करतले. म्हणजे निदान आमी तरी घालून त्याचे लोबर मांडून अशें तरी सुळसुळीत तरी करतले. पूण
तुमच्या माहिती खातीर सांगता आतापर्यंत गेली 11 दीस आनी तेचे पयलींचे 15 दीस अजून काही डिपार्टमेंटान केलेले ना. मडगांव पुलिशेंत मुस्लीम भावाच्या पंगडान कागाळ नोंदयल्या. मोहम्मद पैगंबराच्या बाबतीत आक्षेप घेवपा सारको मजकूर बरयल्लो एक पोस्टर ताणें मिडियाक दाखयलो. पुलिसांनी खंय ह्या सामुदायिक पैगंबराचो अपमान करपी मनशाचेर कारवाय करतलो अशें उतर दिलां. काल पुराय भारतांत मुस्लीम भावांनी प्रेशीत मोहम्मद पैगंबराची जयंती मनयली. त्या खातीर जुलूस काडले. मडगांवच्या मुस्लीम भावांनी काल जुलूस काडलो. तांच्या नदरेक कांय पोस्टर आयले जांचेर मोहम्मद पैगंबराचो अपमान करपी मजकूर आसा. तातूंत बरोवप्याचें नांवूय आसा. नांव खरें काय फट हें सोदून धर्मा मदीं दुस्वासाच्यो वण्टी उब्यो करपी समाज विद्वट्ट्यांक ताबडतोब धरून कारवाय करप मडगांव पुलिसां मुखा वयलें आव्हान जावन रावलां. काल आमचे प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमाचे 1500 बर्थ एनिवर्सरी आशिल्ली. सगळे अख्खे जगाचे मुस्लिमान हें प्रोसेशन काडलें. सगळे कम्युनिटी हिंदू मुस्लीम कॅथलीक सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट केलो. हांगा मडगांवान आमकां कलेक्टरान पुलिसान सगळ्यांनी सपोर्ट केलो. पूण कांय लोक असतात जे तांकां तकली बरी ना आसता तेणें एक पोस्ट केलो. एकल्यान आमच्या कोणा प्रोसेशनाचो फोटो घातलो आनी तेजेर कोणें पोस्ट केला जुजे इनासियो रॉड्रिगीस म्हणून. तेणें हो पोस्ट केला आनी आमच्या प्रॉफेटाचेर भरपूर वायट कितें उलयलां तें हांव वाचून सांगना तुमकां. तें वाचपाक आमचे कडेन जायना. हो मनीस हो नांव कॅथलीक तेजें पूण हाका धर्म ना दिसता. समज तो धर्माचो मनीस आशिल्लो जाल्यार अशें केन्नाच उलयनाशिल्लो. आमी सदांच सांगता खंयच्याय भुरग्यांनी खंयच्या लोकांनी कोणाच्या धर्माचेर कांय उलोवप जायना म्हणून. तुका सेंटिमेंटल हर्ट जाता. हें अशें बरयलां म्हणून आयज आमी मारगांव पुलीस स्टेशन PI कडेन येयल्ले कंप्लेन दिवपा हेजेर. आनी ताणें आमकां सारकें ठाप आश्वासन दिलां की आमी हेजेर एक्शन घेतले आनी हेका कशे भशेन हाडटले म्हणून सांगलां आनी हेजेर एक्शन घेवन ते कितें आसा ती कारवाई करतले म्हणून. पूण आतां तुमी कंप्लेन दिला. कंप्लेन आमी दिल्या आनी तेजेर साहेबान सांगलां आमी एक्शन घेतले. सगळ्यांनी दिला. एकच पोस्ट असो कमेंट आसा काय हेच्या आनीकय कोणी खूब कमेंट्स आसात पूण सगळ्यात चड म्हणटा ते हेणें म्हटलां. ना जाल्यार अशे खुबशे पोस्ट आसात कितें कितें म्हटलां तें आनी हांव तुमकां सांगना. पूण हो जो मनीस आसा हेणें चडूच म्हटलां आमच्या प्रॉफिटाचेर. म्हणून हांवें पुलिसाक रिक्वेस्ट केला की मातशें एक्शन घेवची म्हणून. डायरेक्ट चंद्रार म्हणपी गेलो. रस्ते खड्ड्यामुक्त करतलो म्हणून सांगपी आयलो. पूण गोंय आसा थंयच आसा. कोण म्हणटात रस्त्या वयल्यान प्रवास जंपींग रायडिंगेचो अनुभव दिता. कोण म्हणटा गोंयचे रस्ते हाडा खिळखिळ्या करतात. आयज परतून एक फावट काडया भोवडी गोंयच्या रस्त्याची. म्हापसा कुचेली रोड तुम्ही पयला आसतले त्या रोडाची कितें परिस्थिती जाला ती. रोडार अक्षरशः खड्डे पडलेले आसा. 2 व्हिलर 4 व्हिलर त्या खड्ड्यांतल्यान वयताना स्टक जाता. तशें पळयता की तुमी हेवी व्हेहिकलूय थंयसरल्यान वयता आनी ट्राफीक जाम जाता. दुसरी गजाल तो रोड जावन आसा बिजी रोड आसा. जशें शिवोलचे मांद्रेचे लोक त्या रोडा वयल्यान वयता आनी डायरेक्ट नॅशनल हायवेक कनेक्ट जाल्लो आसा. हांव ऑथॉरिटी कडेन इतलेंच मागता जे वायट जावच्या पयलीं ह्या रोडाचें रिपेर करचें आनी लोकांक दिवचें. शिवसेनेचो जितेश कामत विचारता आमदार कोणाच्या बऱ्या वायटाच्या बातमेची वाट पळयता काय कितें. त्या उपरांतूच कुचेलीचे रस्ते सारके करतलो. पावसांत खड्डे उदकान भरिल्ले आसतात. खड्ड्याचे होलसाणेचो अजिबात अदमास येना. म्हापशा कुचेली हरमल पिडणेच्या रस्त्यांनी लोकांचे बळी घेतल्यात. तिडकल्ले लोक रस्त्यार देंवपाक लागल्यात. मिडिया मुखार कांय जाणांनी तिडकींक वाट मेकळी करून दिली. पळयात. आमी आतां सद्या हांगा कुचेलेची परिस्थिती पळयल्या कितें ती. हांगा हो जो खड्डो पडला हांगा जो व्हडुको आसा तो अख्खे रोड भर आसा आनी जवळ जवळ म्हाका दिसता तो अर्दो फूट भितर आसा. आनी हांगा अक्षरशः गाडयेची कशी हालत जाता आनी गाडयेची तर वाट लागताच. हांगा लोकांची सुद्दां हाडां मोडसळीक पावल्या अशी परिस्थिती फक्त हांगा ना तर म्हापशा भर ही परिस्थिती आहा की रस्त्यार खड्डे उरूंक ना. आतां म्हापसाच खड्ड्यान गेला अशें म्हणपाची पाळी आयल्या. हो आतां जर पळयत एअरपोर्ट जाल्ल्याक हो मेजर रोड जाला आनी हांगच्यान जे लोक आसा ते शिवोलच्यान हो रस्तो यूज करता एअरपोर्टार वचपाक. मागीर पेडण्या मांद्र्या सायडीन हे सगळे जे लोक शिवोलेच्या पोतान मांद्रेच्या पोतान हरमलच्या पोतान केरीच्या पोतान हे सगळे जण एअरपोर्टार किंवा हायवेर वचपा खातीर ह्या रोडा वयल्यान वता. सो हो रोड हो मेजर रोड जाल्लो आसा. आज तो इंटरनल रोड उरूंक ना. पुढे हांगा फाटीं जर पावसान पळयत
जाल्यार जवळ जवळ 2 फूट 1 फूट 2 फूट हांगा उदक भरता आनी त्या काळार खंयची गाडी बायक जर येत जाल्यार हांगा कितलेशेच जाण पडिल्ले आसा. आतां सुद्दां आमी थोडो वेळ पयलीं पळयला की लोकांक हांगा बायक अक्षरशः हातान धरून व्हरची पडटा, अशी परिस्थिती आसा. आनी हे पळय आतां तात्पुरते ते काम करता, हे माती आनी ते फातर घालता आनी जसो पावस पडलो ती माती वता व्हांवून ते फातरूय सायडीक सरता आनी मागीर परत आशिल्लो तो होणको उगडो जाता, अशी परिस्थिती म्हापशान आसा. हांवें कालूच स्टेटमेंट जो म्हापशेचो मान्य आमदार आसा आनी डेप्युटी स्पीकर जोशुआ डिसोजा ताजो हांवें स्टेटमेंट पळयला की आतां खंय म्हापशा पावस वतकच तो म्हणटा खड्डे मुक्त जातली अशें ताणें स्टेटमेंट दिला. आतां हाका केन्ना ही जाग आयली जेन्ना एका खड्ड्यान पडून मनीस मेलो, म्हणजे लोकांचे मरण जायसर हांकां जाग येना. शिरोडेचे शिवग्राम शिक्षणीक संस्थेच्या स्कूल ऑफ सिम्बायसीस शिवसेल स्कुलाच्या गोंयचे लोकनाच हो वर्सुकी उपक्रम व्हडा उमेदीन जालो. गोंयचे लोकनाचचे हे अंदू 12वें वर्स. आदी घेवया उपक्रमाची म्हायती आनी उपरांत घेवया गोंयच्या दायजांचो आस्वाद. जे आसा बाजार ते एक वैभवशाली परंपरा राखलेले वैभव आसा. गोंयांत 3रे सार्वजनीक गणेश मंडळ स्थापन जाल्लें आनी विविध क्षेत्रांत नामना मेळिल्लें आसा. ह्या सार्वजनीक गणेश मंडळांत 11 दिवस गणपती सादर जाता उत्सव आनी विविध क्षेत्रांत आमी हांगसर विविध क्षेत्रांतल्या भुरग्यांक कलाकाराक संदी दितात. जशें विद्यार्थ्यांक सगळ्या विद्यार्थ्यांक सगळी स्कुलाचे हायर सेकंडरी कॉलेज ह्या विद्यार्थ्यांक हांगसर आपली कला पेश करपाक आमी संदी दितात. तर अशा कलेचो किंवा युनिवर्सल लँग्वेजीच्या माध्यमांतल्यान आयज आमी हांगा सगळीं जमल्यात आपापली कला सादर करपा खातीर. आपले भावना आपले एक्सप्रेशन्स जे आसा ते ह्या नृत्याच्या माध्यमांतल्यान व्यक्त करपा खातीर. आयज हांगा उपस्थित सगळे पार्टिसिपेटींग टीम आसा तांकां शुभेच्छा दिता की कार्यक्रमाक तुमी बरें सादरीकरण करचें आनी बक्षीसय मेळोवचें आनी जांकां बक्षीस मेळना तांकांय बीन पयलींच परबी दिता की तुमी आयज हांगा ह्या उत्सवाक सहभागी जावपा खातीर हांगा आयली म्हणून. देव बरो दीस जावं येता आनी जायती कशी भोगता. एज अ हेड मास्टर स्कूल ऑफ सिम्बायसीस बेंजामिन रोचा, म्हज्या चॅरमॅनाचें नांव मिनिस्टर फॉर WRD श्री सुभाष शिरोडकर आनी आर्ट एंड कल्चर डायरेक्टर सर विवेक नायक हांच्या जोड पावलवान आमी आमचो 12वो फोक डान्स प्रेजेंटेशन हे माचयेर दवरतात. जेन्ना गणपतीच्या आशिर्वादान जेन्ना आमी माचयेर येतात आनी एक बरेंशें मौन घेवन येतात, जी गोंयचें दायज जें आमच्या पुर्वजांनी आमकां दिलां तें आमच्या तरणे पिळगे मुखार कशें आमी पावोवंक जाय. फाटले 12-11 वर्सां करीत आसत आनी ह्या वर्साक आमचो 12वो हो फोक डान्स प्रेजेंटेशन. जे पुर्वजांनी आमचें दायज सांबाळलां तें दवरूं आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा आमची पोंडा स्कुलाची आनी कुचोरेम स्कुलाची जी 14 स्कुलां ह्या वर्साक पार्टिसिपेट जातली, ही बरी माचयेर प्रेजेंट करतली. हे तांच्या नाचांतल्यान हे तांच्या गायनांतल्यान हें आमच्या पुर्वजांचें दायज आसा तें आमी सांबाळून दवरचें. कित्याक आमचें गोंय जावन आसा एक सुबीत सुंदर गांव, सुंदर स्टेट जावन आसा, आख्खे वर्ल्ड वर्सळटा आनी आशेता आमच्या गोंयान येवन. कित्याक आमच्या गोंयान आमच्या पुर्वजांनी ही सांकवार आमकां सांबाळून दवरली आसा. आनी बऱ्याच तेंपासावन कुपत पडिल्ले हरमल केरी ते पणजी बस सेवेची मागणी शेवटाक जाग्यार पडली. देखून हरमल केरीच्या लोकांक थाकाय मेळ्ळ्या. बऱ्याच तेंपासावन बंद आशिल्ली बस सेवा आतां परतून सुरू जाल्या.
हाच्या आदी ह्या मार्गार खाजगी बस चलताली ती बंद जाल्ल्यान थळव्या लोकांक खास करून विद्यार्थ्यांक खूब त्रास जाताले. आमदार जी तारोलकरान फुडाकार घेतलो आनी येरादारी मंत्री आनी कदंबा येरादारी महामंडळ संचालकाच्या आदारान केरी हरमल पेडणे पणजी महामार्गार कदंबा बस सेवा सुरू जाल्या. ताका लागून दिसपट्टो प्रवास करपी लोक विद्यार्थी आनी थळाव्या समाजाक प्रवाशांच्यो अडचणी आतां पयसावल्यात. लोकांनी खोशी उक्तायल्या. खूब वर्साचे डिमांड आसलो आनी खरेंच बरें दिसता की आमदारान आपल्या प्रयत्नान तशेंच कदंबाचे जे MD आहात पळय ते आमच्या केरी गांवचेच असल्या कारणान हे मातशे फास्ट हितून हे जाले. तेंच्या स्टाफ तशें जावं ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर तशेंच चेअरमॅन आनी ऑनरेबल CM यांचे हांव आभार मानता. आनी ही जी गाडी बस स्टार्ट जाता पळय हेची पुरेपूर लोकांक फायदो जातलो. कित्याक हेचे पयलीं हांगासर सेंट एंथनी म्हणून बस चालू आसली ती बस खूब वर्सां आतां बंद आसली आनी ते बसीन मोस्टली जे पेडण्या जे कामाक वयतात पळय ते 8 दिसांक ती हांगासून बस सुट्टाली ती कामाक वयताले ते बसी त्या भुरग्यांचे जे स्टाफाचे पळय सॉलीड प्रॉब्लेम जाताले ते ह्या बस घातल्या कारणान तेंचे एक सॉल्व जातले. त्याच प्रमाणे आमदारान आनी एक अश्युरन्स दिला की ही बस 6:30 सुट्टली. 6:30 अजून भुरग्यांक जे कॉलेजीक वयतात पळय तांकां ही टोटली बेनिफीट जातले. सो आमदाराचे हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. इतल्यान आजच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.